येशू ख्रिस्ताचो विरोध कर आमचे संतांमध्ये आमचे काढला पाहिजे Bagataमध्ये विचून काढलं बायबल सांगते भगवता सांजे आत्म्या केली सांगता सांजे आत्म्या केली सांगता भगवता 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 सांजे आत्म्या केली सांगता Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. All together, our Father in Our heaven. Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. But in case she doesn't get It's what? kg is on. Yeah, You take 5 minutes. yes.
Jesu, Amia, and the Church made us up, Magong, Moses, one of them, आम्ही तिंगा मागोवंक एकठांय जालें मोगाळा जेजू पयले सुवातेर मोगाळा जेजू तेच्या जिविता पासून तुका आर्गां दिता आसता मोगाळा जेजू 82 वर्सां तुवें ताका बरे भाशेन राखलें सांबाळल्या पासून तुका आर्गां दिता मोगाळा जेजू तशेंच तेजी कसली कथा जाल्यार ते बघूस आनी तेच्या हलप्यान सुर्गेचें सूख पावूं म्हणून मागता तशेंच मागता तेच्या घोवाच्या हलप्यान पासून ताकाय सुर्गेचें सूख पावूं म्हणून मागता तशें मागता जेजू तांचे सगळ्या सुनांचे मायपाय उरलेले तांकां सगळ्या सुनीचें सूख पावूं म्हणून मोगाळा जेजू आमी हिंगा सगळीं आजीस जालीं तांच्या पासून मागता सगळ्यांक राख आनी सांबाळ मोगाळा जेजू आनी तिच्या हलप्यान पासून मागता आमच्या पासूनचें जें नांव पयस जावं तुजें राय सांगय तुजी खोशी सडका जाता तशी संवसारांत जावं आमच्या पासूनचे जें नांव पयस जावं तुजें राय सांगय तुजी खोशी सडका जाता तशी संवसारांत non break from place face point the house from race tonsils of Jesus आमच्या पासून चेडूं ना पयस तुजें राय सांगय तुजी खोशी सडका जाता तशी संवसारांत non break from place face point the house from race tonsils of Jesus
येसू मध्ये देवाची माई आपल्या आर्थिक क्लेश आता आमच्या पडाई केला मोबाईल जेजू त्याचे चारी चेड्यां आनी तेगे सुना तेंचे नातरां तेच्या प्रेम करता तूं तेंकां सगळ्यांक लाग आनी सांबाळ येसू भायर पडले संवसारांत भायल्या तांकां बरे भाशेन राख आनी फकत तेंचे मावटा धंदे करता तूं ताजे सांगाताक राव जेजू आमच्या पासनचे जिवना गोंयचा तुजे रायज आमकां तुजी कशी जावता जाता तशी संवसारांत आणि आम्ही आमची सगळ्या गोष्टींना कशी आमची बातम्या आणि देवाची माई आपल्या आर्थिक क्लेश आता आमच्या प्राण पवित्राज्ञा जीविताच्या जीवितातो तुझे जीवित महारा होईल उस्वाडाच्या उस्वाडातो तुझा उस्वाड महारा होईल वासुऱ्याच्या सांगातातून पापासूची म्हाका पावोई जीविताच्या जीवितातो तुझे जीवित म्हाका होई उस्वाडाच्या उस्वाडातो तुझो उस्वाड म्हाका होई वासुऱ्याच्या सांगातातून पापासूची म्हाका पावोई
बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बेसी ही आमची मोदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाची आपोवन व्हेली. आमची मोदली तिका काडून व्हेले म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तो सर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोश्ट सोंसतेल्यानो, वजन भोगतेल्यानो म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची घोटाय आमकां मेळूंक हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोंसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या भयणी खातीर आमी बापाक प्रार्थुया.
waitai kasmaka mune nacalam Ati cara tuji tolwana Tui maka visudu dikai Tanut kasuri pavoitai Tanut kasuri pavoitai Urmishor maka suritai Kasmaka mune nacalam Urmishor maka suritai Kasmaka mune nacalam सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्वेस्पराक काकणुकीन आमची मागणी आयकून घे बेसी तुज्या चाकोणीच्या ओतम्याक ह्या संवसारांतले भायर सरून तुवें फर्मायलें तिका सर्गीच्या सुखांत पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगातीन तिका कोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन काकुतीच्या बापा आनी सर्व बुजवणेच्या देवा तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडांत पावयताय दुखांत सुस्कारतेल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आनी खालतेपणी राखता सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखाक आनी विलापाक पावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुता आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून आमी ताचे सोयशी तामोशी कोर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भयणी सांगाता आमकां एकवटाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन ससनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय
सगळीं बी रावया. Socorro-se soltado-ga, os que agodem soltado-ga, cuxar moran soltado-ga, soledore soltado-ga, de Salvador uretara, Karzade urka sota, aicha disa Jesus buzo, tuka donia bebe toida, songostali sota tuga, uskia godin sota tuga. Kushal moran soltado-ga, sogle gore soltado-ga. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या आमच्या भयणीक पेसी हिका निमाणो सलाम करूंक. आपल्या जिवितांत जियेतना देवान सांगलेल्या उतरांचेर आपलें जिवीत चलोवंक ती वावुरली जाल्यार आपल्या घरच्यांक तशेंच सोयऱ्यांक आपल्या इश्टा मित्रां सोवें हो संबंद देवाचे मोगाचो संबंद जोडूंक ती वावुरली. घोडेक जायते पावटी आपल्या उतरांनी कोरण्यांनी हे उतराचेर चलूंक देवाच्या उतराचेर चलूंक ती घोडेक अवघड लागलें आसतलें आनी अशें करून जायते पावटी घोडेक ती पातकान पडल्या आसतली. आयज जेन्ना आपलें संवसारीक पयन सोंपोवन ती बापाच्या घोराक वेता तेन्ना कसलें असलें कोत तिका आडकोड जाता जाल्यार आमच्या मागण्या उद्देशी तिका बरेपण फावो जावंक ह्या मिसा समोरमणेन आमी खेरीतपणीन मागुया. जेन्ना तिचो आमी उगडास कोत्ता तशेंच तिच्या फामिलीच्या दोरेक वांगड्या पासत मागुया. हें दूख बरे भाशेन तांणी सोंसूंक घेवंक जाणा जावंक की हें संवसारीक पयन सोंपोवन आमी देवाच्या राज्यांत भितर सोदता आनी ही आमची भयण थंयसर पावतली जाल्यार आमच्या मागण्याची तिका गरज. ह्या मिसा समोरमणेन खेरीतपणीन तांच्या पासत मागुया तांकां बळ जेजूचें हें दूख बरे भाशेन घेवंक. ह्या वेळार आमची पातकांची आमी उगडास करुया.
एक दीस आमकांय ह्या मोडणाक फुडो करचो आसा जाल्यार आमचें जिवीत आमी बरे भाशेन जिवंक ह्या मिसा समोर रमणेन मागुया. खालत्या खालसान बापाचें बोगसोणें मागूंक सोगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत मागीवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार केरीत आमची मागणी जावं दी हे आमच्या भयणीच्या सोडवणे पासत कसलें पातकाचें कोट तिका आडकोळ जाता जाल्यार आमच्या मागण्या उद्देशी तिका सुटका मेळूं. सोरपोत वेदार देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मोडनांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सोवें मरून गेल्ल्या आमच्या भयणीक पेसीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक तूं फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉबान म्हणलें, म्हजे इश्टानो, तुमी तरी म्हजी दया करात, म्हजी दया करात, कित्याक सर्वेस्पराचे हाताची कास्त म्हाका फावो जाल्या. देव करता तशें तुमी म्हजे पातीक कित्याक लागल्यात? म्हजें मांस खावन तुमी आजून दादोशी जावंक नात? कोण म्हाका म्हजीं उतरां बरोवन दीत? लोखणाचे, विन्यांचे आनी चिडण्यांचे सासनां उरता तशीं ती कडपान कांतोवन कोण म्हाका दीत? म्हजो होक राखपी सणवडार जिवो आसा आनी शेवटाक तो प्रितुमी वयर उबो रावतलो हें हांव जाणो. हांव नव्यान जागो जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजी कुडीन हांव देवाक पळयतलो. सकाळ हांव ताका पळयतलो. तो म्हजो वाटेन आसतलो. हेंच म्हजे दोळे ताका पळयतले, दुसऱ्याक न्हय. ताकाच ते देखतले. कोल म्हज्या काळजान रिगला हो बरवसो. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सगळीं म्हणुया, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें कालीज म्हाका सांगता. ताचेंच मोकामोल सोदीत रावता. जबाब, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. तुजेंच मुखामोल सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजेंच मुखामोल लिपोवं नाका.
तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हजे आदाराक कोण ना. म्हाका सांडूं नाका, म्हाका सोडूं नाका. जबाब: जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, कालीज गोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब: जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvesporak, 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 soy. जिवीत बोदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. Soy Sorvesporak, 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 soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मुइमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनीक आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडलेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोतराय दवरात. बोक्षे वो बुटी वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणत. शांती फावो आसलोलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घोराघोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूल पर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोगरा परस सोदोमाक ओदीक धिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सवय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत जेन्ना आमी आमचें पयन करता, जेन्ना आमी ह्या जिवितांत जियेता तेन्ना देवाच्या सांगलेल्या आज्ञाचेर आमचें जिवीत चलोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. जेन्ना आमी देवान सांगलेल्या कायद्या नेमाचेर आमचें जिवीत चलयता तेन्ना आमी देवाक मानवलोली मनशां जाता, नाजाल्यार आमी देंवचाराची मनशां जावंक पावता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या संवसारांत जायत्या दुखाक जायत्या आडकोडींक आमकां फुडो करचो आसता आनी असल्या वेळार जेजू आमकां आपलो सांगात दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक दोगांक आपल्या पयलीं नोगरांनी धाडटा
आनी धाडटा तेन्ना पयलो तांकां सुचयता खंयच्याय घरांत तुमी भितरसो शेत जाल्यार तांकां तुमी शांतीचें उतर दिवंक जाय. जरूय त्या घरांत शांती ना जाल्यार तुमच्या उतरा उदेशी त्या घरांत शांती परजळूंक जाय. त्या काळोखी घोराब्यांत तुमच्या उतरा उदेशी उजवाड येवंक जाय. आनी जरूय त्या घरांत तुमकां येवकार म्हाका जाय ते भाशेन मेळना जाल्यार तुमी तांकां एक चोत्राय कशी तुज्या पांयाची धूळ पासून फाफडून दिवंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां मनशां शांतीची आनी जरूय आमच्या जिवितांतल्यान आमी देवाच्या उतराची परगोटणी करता तेन्ना आमी ही शांतीची मुण्यारी जाता. आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत शांती परजळायता. दुसऱ्याच्या काळोखी जिवितांत आमी देवाच्याच आदारान ही शांती हाडूंक पावता. जेजून म्हणलें, हांव सोत आनी जिवीत. जो कोण ह्या सोताक मानून घेता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच भावार्थान आमी ह्या संवसारान आमचें पयन करता आनी हेंच कितें आमचे भयणीन आपल्या जिवितांत केलां. ही आमची भयण आयज अंतरल्या जाल्यार देवाचेर भावार्थ धरून ती जियेली देखून खुशाल आसतली. जरूय केन्नाय ती चुकल्या जाल्यार आमच्या मागण्या उदेशी तिका आदार जातलो. ह्या संवसारांतले भायर सरून स्वर्गी राज्यान देवाक रूप पळोवंक. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजून म्हणलें, आपूण पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजेर भावार्थ दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवंत आसतलो. ह्याच भावार्थान जियेतली आमी सगलीं. एक दीस आमकांय अशेंच मरण येतलें. आमी अशींच आल्तारा मुखार आसतलीं आनीक आमच्याय पासत जाय तो लोक मागतलो. कित्याक आमी सगलीं मनशां पातका वेळें जिवंक शकना. खंयसर ना खंयसर आमकां पातकाचें खोट लागताच. आनीक मागण्या उदेशी हें खोट धुवन काडून आमी देवाक एक जावंक पावता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना आमी हे आमचे भयणी पासत पेसी पासत मागूंक एकठांय जाल्या खेरीतपणीन मागुया हे तिच्या दुखेस्त फामिली पासत. दर एक तिच्या इश्टा इश्टिणी पासत जी तिका वळखताली हांच्या सगल्या पासत आमी मागुया. कित्याक तिच्या मरणा उदेशी ती सगलीं दुखी जाल्यात आनी तांकां बुजवणेची गरज. क्रिस्ती बुजवण आमकां मागण्या उदेशी मेळटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या मिसा समारंभेंत वांटो घेता खेरीतपणीन तांच्या पासत मागुया की हें दूख तांणी क्रिस्ती स्वभावान घेवंक आनी फुडलें जिवीत तिच्या भावार्थान ती जिवंक. ह्या समारंभेंत वांटो घेतना आमच्याय पासत मागुया की आमी भावार्थान वाडूंक. आमी मानून घेवंक की जेजू पुनर्जिवन जाला आनी जेजूय आमकांय हे संवसाराचें पयन सोंपयतकच पुनर्जिवन करतलो. आनीक एक दीस आमच्या भयणी बरोबर आमी स्वर्गा राज्यांत देवाक रूप पळोवंक पावतलीं. तर हीच कृपा आमकां दर एकल्याक ह्या मिसा समारंभेंत मागुया. Jiwit mo
उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आपले पवित्र आदावा सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळ्या बापा, तुज्या दुवेचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समोर उमतांव. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो आनी तो तिका दयाळ मनसुबीदार कसो आतां मेळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आयकता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें थारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्याचें पुनर्जिवनपण. ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोन्नीपाट करतात आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक संतोसतात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मोडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनीक हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनीक सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो घेता आनी हे काशींतलें पियेता. तितले फावटी तो वैभवान येसू आमी तुजे मरण
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनीक सोगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकरनी पेसीची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसाक तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन जुजे तिचो पती, बागीवोन धर्मदूता आनीक सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाल बाबा भणिनो, जेजून आमकां खेरीत मागणें शिकयलां आमच्या आबा बापाक मोगान उलो करूंक. आयज सोगलीं तिची मोगाची भुरगीं कशीं आमी आमच्या भयणी पासत मागूंक उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनीक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनीक सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सोगलीं सुभागी. सुमिया, तुवें म्हजे बदलवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, हे आमच्या संवसाराच्या पोयना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रोगोत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलोले आमचे भयणीक पेसीक सासणाच्या जेवणांत आतां बसोय म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळीं बसूया. Dear all gathered here, I would like to start by thanking every single person present here today to honor the life of my beloved grandmother, my godmother, Passie. Grandma was an honest, God-fearing woman who raised her 4 sons. She faced numerous challenges throughout the years. Times were not easy, especially for a woman in those days. To add to that, being widowed at a young age did not break her spirit. She never lost hope. From juggling her profession as a tailor
while raising 4 teenagers to traveling overseas for the first time at the age of 82. We couldn't be prouder of all that our grandma has accomplished and the person that she was. She was a true inspiration and role model. We miss her infectious enthusiasm and the way her face lit up every time she saw her family. The bitter loss we feel now will soon blossom into only the most beautiful memories of this remarkable woman. We miss you dearly, Grandma. Lastly, I would like to give special thanks to the following people: Suvina and her family, and Kala, for being thoughtful neighbors and a supportive crutch for Grandma in times of need. I would also like to thank Dr. Chitra for the Clive Dias, the choir, the Eucharistic ministers, Mr. Boris Barreto and Sikira undertakers for collaboratively hosting this beautiful ceremony to commemorate the life of our grandmother. Finally, goodbye, Grandma. From your entire family, your sons, daughters-in-law, grandkids, and great-grandbaby. We love you and miss you more than words can express. May your beautiful soul be at eternal peace in His divine embrace. सगळीं उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्याच्या चाली पोरमणे पालतना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणाक अविनाशी करूं आनी तिचो ओत्मो भागिवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फांसांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाचे पवित्र परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भागिवंतांचो सांगात तिका फावो जावं. तुका पयलो जेसू तुका स्वागत करूं अब्रामाच्या गोपान देव तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ईशा आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळूं येया. Odwiakicia Swahodivu Holishwara Aditogura. सासनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय. Andrei tării păcastici făcui. भोव दयाल बापा, आमच्या भयणीचो ओत्मो आमी तुजे आदीन करता. तुजे ताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसाक जेजू सांगाताक पुनर्जिवंत ती जातेली म्हूण आमी तीर बरवाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकोरणीक सोबार देण्यांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची कुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुजे चाकोरणीक स्वर्गीचीं दारां उगड आनीक आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाताक आमी आमच्या भयणी बरोबर आनीक सगळीं सदांकाल जिवं.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं, तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावो. मोगाळ बाबा भयणीनो, पास्कुएला मास्करेनस ए पेसी डिसिल्वा हे आमच्या भयणीच्या म्हयन्याचें मीस आसतलें 7 तारखेर ऑक्टोबराचे सोमारा दीस 8:15 वाजता.
आमचे भयणीक पेसीक ह्या जिवितांतली आपणा सोरशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सोमयाचे अधीन करुया सोमी आपली शांतीन तिका वेंगोव आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या भयणी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया जेजून म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोमिया आमची दुकां पुसून काड तुजे लागीं प्रार्थांव आयक आमकां तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलें आमचे भयणीक पेसीक सासनाक जिवीत दी आपलें पाप रडलेल्या चोराक तुवें सोर्ग बसायलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भागिवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसली आनी तिका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणान तूं आतां बसय आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावार्थाच्या बुजवणेन आनी सासनीक जिविताचे बोरवाशान आमकां धीर दी तुजे लागीं प्रार्थांव आयक आमकां सगळी आमची मागणी हें करून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमी सगळीं बराबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थांव तुज्या मेल्ल्या चाकोरणीची काकलूत तूं कर आपले कोरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळोवंक तिका मोन आसलें
कोऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यांताय एकवटायली तेच परी तुजे काकलुतीन स्वर्गी देवदूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय Love you, man.